मोगाल भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां सोत कितें आनी स्वताचें गोवाय जावंक उलो करता. आनी आमी जेन्ना स्वताक गोवाय दितात तेन्ना आमी जेजूक पोरगोडटात. आनी हें सोत कितें? हें सोत म्हणल्यार ह्या दिसांनी आमी आयकलां आमची सोगली वाचपा आमकां हें एक सोत ओडकून घेवंक उगडास करता. तें म्हणल्यार सोगल्यांची जोडटी जातली आनी जोडटी जाता त्या दिसा आमी कितें केलां तें पोरमोणें आमकां फावो जातलें. आमी देवाक विचला जाल्यार आमकां देवाचे राज फावो जातले, वो देवाची खुशी, देवाची संगाता आमी रावतल्यान, वो आमी आमच्या जिवितान देवाक पयस दवरला जाल्यार शेवटूय आमचो तसोच आसतलो. तर मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमकां जोण एकल्याक उलो स्वताक गोवाय दिवंक आनी स्वताक गोवाय दिता आसतना आमी आमच्या जिविता वरवीं जेजूक पोरगोटूंक पावूं. मोगाल भाव भयणीनो, रॅक्स आनी मॅक्स हे दोन भाव आसले आनी एका दिसा खेळटा आसतना तांणी आपले आवयचे एक सुपुरले वाज जे आसले ते मोडून उडयले. आनी हे वाज मोडून उडयले उपरांत रॅक्साक एके भाशेन भिरांत भितर सोरली आनी रॅक्स अशें आपणाच भितर मोडूंक लागलो. हांव हें लिपयता आनी म्हज्या आवयक कांयच सांगचो ना. आनी रॅक्स वेता आनी हें वाज जें आसा मोडलोलें तें गार्डनान वचोन पुरता. आनी तो पुरता तेन्ना तेच्या भावान मॅक्सान ताका पडयलो. आनी मॅक्सान पडयलो तेन्ना मॅक्स ओगीच रावलो, तेणें रॅक्साक कांयच सांगूंक ना. आनी अशें एक दीस वेता, 2 दीस वेता, तांचे मदें सदांच घरा वावर करपाची वो एकामेकाचो वावर तांकां एके भाशेन दिल्लो आसलो. मॅक्साचो वावर आसलो एक, जाल्यार रॅक्साक एक वावर दिल्लो. आनी अशें आसतना रॅक्स जेन्ना आपल्या भावाक सांगता की ताचो वावर करपाचो वेळ आयलो तेन्ना मॅक्स ताका त्या वाजाचो उगडास करता. आनी रॅक्स सोजमोता की मॅक्सान ताका पडयलो म्हूण हो वाज लिपयतना आनी आवय ताची खूब दुखी जातली, खूब रागार जातली. ह्या पासत रॅक्स मॅक्साचोय वावर करूंक लागता. आनी अशें दीस सारून सुमाना वेतात आनी उपरांत एक दीस रॅक्साक वाज येता आनी तो म्हणटा हांव म्हज्या आवयक वचोन सोत सांगतलो. आनी तो वेता आनी आपल्या आवयशी उलयता आनी आवयक सोत सांगता. आनी उपरांत आवय ताची हें उतर म्हणटा की ताका खबर आसली की ताणें वाज मोडलोलें म्हूण, पूण तोरी आसतना तें रावतालें हो केन्ना म्हजो पूत येवन बोगसणें मागतलो, केन्ना येवन तो सोत उलयतलो. मोगाल भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितान अशेंच कितें घडटा. आमी जेन्ना स्वताक लिपोवन दवरतात तेन्ना आमच्या जिवितान एके भाशेन भिरांत भितर सोदता, आमच्या जिवितान आमचे भितर निराशीपण भितर सोदता, आमी उत्सांबोड जातात आनी उत्सांबोडायेन आमचें जिवीत वेता तेन्ना आमी आमचें जिवीत जिवंक पावनात, आमी आमच्या जिविता वरवीं खुशालकाय वांटूंक पावनात. तर मोगाल भाव भयणीनो, जो मनीस स्वतान जियेता तो सदांच मेकळेपणान जियेता, खुशालकायेन जियेता आनी ह्या वरवीं देवाक एके भाशेन पोरगोडटा, दुसऱ्यांक तो खुशालकाय वांटटा. मोगाल इश्टानो, आयची वाचपां आमकां उलो करतात, आमकां उगडास करतात की जीं मनशां स्वतान जियेतात, जीं मनशां बरे मनान जियेतात, जीं मनशां क्रिस्ताक आपल्या जिविता वरवीं गोवाय दितात, स्वता वरवीं गोवाय दितात, ती शेकी आपले पुनर्जिवनपणान जिवीत जोडून घेतली आनी ह्या वरवीं नव्या स्वर्गान भितर सोदतली, नव्या जिवितांत भितर सोदतली. तर आयज आमकां जोण एकल्याक उलो आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक, आमच्या जिविताचेर लक्ष घालून आमकांच विचारूंक आमी भिरांतीन जियेतात वा आमी स्वतान जियेतात. जरी तर आमच्या जिवितान आमी सगळें बरें करूंक वावुरतात आनी बरें करूंक येवजितात जाल्यार आमचे भितर कसलीच भिरांत उरची ना. पूण जेन्ना आमी एकूच दीस वायटाक कसलेंय वायट कोत्तात तेन्ना आमचे भितर
मातशें तरी भिरांत भितर सोदता. जेन्ना तें लिपोवंक आमी फोट मारतात तेन्ना ओदीक आमची भिरांत वाडटा. आमची फोट दुसऱ्या मुखार येयत आनी आमकां लॉस जायत. आनी अशें करून आमच्या जिवितान आमी आमकांच एके भाशेन त्रासान उडयतात. आमचें जिवीत आमी उत्सांबोड करून सोडटात आनी आमच्या जिवितान आमी निराशीपण वो दूख भोगतात. तर मोगाल इश्टानो, आयज आमी आमकां विचारुया, आमच्या जिवितान आमी स्वत उलोवंक, स्वता विशीं झुजूंक आनी स्वताचे गोवाय जावंक वावुरतात, वा आमचे भितर आमी स्वताक कुशीन दवरला. संवसारी जिवितान आमी गूल जाल्या आनी स्वताक आमी कोणशाक मारून दवरला. मोगाल भाव भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेर एका वेळार आपल्या जिवितान सोगलें जोडून घेवंक सोदतालो. संवसारी मान, संवसारी पदवी तो जोडून घेवंक सोदतालो. पूण जेन्ना ताका सोद घुमून आयलें की हें सोगलें कांयच न्हय, ताणें आपलो ओत्मो इबाडलो जाल्यार तो आपलें जिवीत बदलता आनी आपलें नवें जिवीत सुरू करून क्रिस्ताक वेंग मारता. तर आयज आमकां जोण एकल्याक उलो आमी सान फ्रांसीस शावेराची मोजत मागुया. आमच्याय जिवितान जोरी तर आमी देवाक सोरशिल्ली पयस केल्या, जोरी तर आमी कसलेय निराशीपणान आसा वो स्वत फाटीं दवरला आमच्या जिवितान, स्वताक आमी फाटल्यान दवरला जाल्यार आयज आमी आमच्या जिवितान हें करूंक वावरुया. स्वतान आमचें जिवीत जिवंक वावरुया, स्वता पासो झुजूंक वावरुया आनी सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवया. ताणें आपलें जिवीत बदललें, तर आमी आमचें जिवीत बदलून एक नवें जिवीत सुरू करूंक, नवो स्वर्ग, नवें जिवीत जोडूंक आमी वावरुया. आमेन.